मुखेल बोड जी कोण देवाक मानता तशीं जियेतात ही सगलीं ताचे तावन जल्मल्यात। नियाळाक आदार आमच्या फिरगोतजांनी दिसा दिसपोटी मिसाचे बलिदान समारंभताव। दिसपोटी मिसाक जायतो लोक वांटो घेतात। जायतीं जाणां भोगतीन आनी ल्हानवीक देवाक मानता तसलें जिवीत जियेतात। पूण कांय लोक दिसपोटी मिसांत वांटो घेतात कोरी, पूण मिसा उपरांत तांचें जिवीत जावं कुटुंबान समुदायान खूब वायट आसता। फटिंगपणान झगडीं कामचार गजाली करून आपलें जिवीत जियेतात। मिसाचे भेटेन वांटो घेवन जे जिबेन जेजूची कूड शिंवतात तेच जिबेन दुसऱ्यांचेर शिराप घालप, वायट उतरां उलोवप आनी फोटी मारप हें चालतें जालां। क्रिस्ताची कूड घेवन असलें वायट करून त्याच जेजूक अपमान करतात आनी ओदीक पातकान पडटात। असलें जिवीत देवाक मानवना, कित्याक आमी क्रिस्ता तावन जल्मल्यात जाल्यार ताका मानता तसलें जिवीत जिवंक वावरूंक जाय। जुआंव बातीस जेजूक परगट्टालो आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन बरोवन तो सोत उलयतालो आनी पातक पयस करूंक जिवीत बदलात अशी आज्ञा लोकांक दितालो। जेजू देवाचो मेंढरो, ताचेर आमचे दोळे आसूंक शिटकायतालो। जेजू संवसाराचें पाप काडटा तो आमचे खातीर कुर्सार मेलो आनी आमकां पातकांतलीं सोडयलीं। ह्या संवसारान जियेताना बऱ्यो कोन्यो करून जेजूक मानता तसलें जिवीत जिवुया आनी दिसपोटी मिसान वांटो घेवन आमचें जिवीत न्हवसरुया। म्हजो ताराव जेजूक मानता तसलें जिवीत जिवन क्रिस्ती बावाड दुसऱ्यांक परगट्टलो।